सुरवातेक सगळी उबी रावया. गायन घेवया A5 पेज 3. भुरग्या भोगतीन जमल्या गायन करून येता विश्वास दवरून येता बापा मुखार येता आत्म्या सोतान बापा बसूंक येता तुका आत्म्या सोतान बापा बसूंक येता तुका. तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं. तुका जेजू कृपा दिवं. आयचे हे मीस भेटयला ओतम्या पासत फ्रांसीस फेर्नांडीस पयल्या म्हयन्याचो उगडास ताच्या ओतम्यांक शांती तशेंच स्वर्गी राज्यांत बेगीनूच ताका वांटो मेळ्ळ्या पुरो म्हूण आमी मागता. तशेंच हे मीस दिनवासनेच्या मनान भेटयला आपल्या वाडदिसा समोयार एना लेमोस आमचे PPCचे वांगडी ताचेर ताच्या कुटुंबाचेर देवाचो सुभाम आशिर्वाद आमी मागता. आचीम ब्रेगेन्झा होय आमचो भाव आपलो वाडदीस समोरमता ताचेरूय देवाचो सुभाम आशिर्वाद आमी मागता. आमची भयण सेल्सा मेनेझीस GMCन आसा ताचे खातीर आमी खेरीत भशेन मागुया ताका बेगीनूच पेकोवणी फावो जाल्या पुरो म्हूण. जायतीं हेरूय आमची भाव भयणां जांच्यांनी आपणा पासत मागूंक लायलां, जीं घरा कडेन कोश्टवतात, अंतुर्नार आसात, हॉस्पिटलान आसात, तांचे खातीर आमी मागता. आनी सगळीं आमची खासगी इंतेसांवां बापाचे आदीन हे मिसाचे भेटेन आमी उबारुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांची दूख धरुया. आयज आमकां खेरीत उलो भुरग्यां परी ल्हान जावंक. जायते पावटी आमच्या जिवितान आमी भुरग्यां परी ल्हान जावंक आमी चुकल्या. भुरग्यां परी आमी खालतीकाय आपणावून आमी चुकल्या. गोरवान घोडे आमी भरल्या. देवा लागीं बोगसणे मागुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच सांकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावोव. आमेन. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थुया. सर पदवेदार देवा आमच्या बापा, तुजी ओगोणीत पदवी भोव करून पातक्यांची दया करून आनी तांकां बोगसणे दिवन तूं दाखयताय. आम्हा पातक्यांक सदां कोणवाळायेन वागय आनी तुज्या बासावण्यांक सगळ्या काळजान ओतरेकून सोर्गींचें सूख आमी जोडिशें कोर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव जो तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता
ससनाच्या ससनांक आमेन. जॉबाच्या पुस्तका वेले वाचप. एका दिसा देवाचे पूत आयले आनी सर्वेस्परा मुखार हाजीर जाले. तांची मदलो एकलो सोयतान आसलो आनी सर्वेस्परान सोयतानांक विचारलें, तूं खंय थावन आयलाय? ताणें जबाब दिलो, हांव संवसारांत हेवटेन तेवटेन बोवाडे मारून आयलां. तेन्ना सर्वेस्परान ताका विचारलें, जॉबाक म्हज्या सेवकाक तुवें देखलाय? ताचे असलो संवसारांत आनीक कोण ना. बरो आनी प्रामाणीक मनीस तो देवाक भियेता आनी वायटाक पाट करता. सोयतानान जबाब दिलो, पूण जॉब बेश्टोच देवाक भियेता. ताचे भोंवती आनी ताच्या घरा भोंवती आनी सगल्या ताच्या भाटां विटां भोंवती तुवें एक दुरीग बांदूंक जाय. तो करता तितल्याचेरूय तुवें आशिर्वाद घालाय आनी सगलो गांव ताच्या हिंडांनी भरोन ओत्ता. तुजो हात विस्तारून ताचे गिरेस्कायेक बोट मात लाय आनी तो तुज्या तोंडार तुका शिराप घालता वो ना तें पळय. सर्वेस्परान सोयतानांक म्हणलें, ताची सगली गिरेस्काय तुजे आदीन करता, पूण ताका मात हात लावं नाका. आनी सोयतान सर्वेस्परा सरशिरो कोडसरलो. जॉबाच्यो पूत धुवो आपल्या व्हडल्या भावाच्या घरा जेवताल्यो आनी सोरो पियेताल्यो त्या दिसा जॉबा फुड्यान एक निरोपी ताका सांगूंक आयलो, तुजे बोली सोताक बांदलोले आसले आनी गाडवां तांची बोगले चोरतालीं. तेन्ना साबायांनी लोकान ताचेर गुरी घाली आनी तांकां सगल्यांक उबारून व्हेलीं. आनी सगल्या तुज्या चाकरांक तांणी तोरसादनी चिवेशी मारले. तुका ही खबर हाडूंक हांव एकलोच वाटावलो. तो सांगून सोंपयता थंयच आसता आनीक एकलो निरोपी पावलो. ताणें सांगलें, स्वर्गार थावन देवाचो उजो पडलो आनी तुज्या मेंढरांक आनी राखण्यांक लासून उडयलीं. तुका हें कळीत करूंक हांव एकलोच वाटावलो. ताणें सांगून सोंपोवंकूच नासलें आनीक एक निरोपी पावलो. ताणें सांगलें, कालद्यांनी लोक 3 जोम्यांनी आयलो आनी तुज्या उंटांचेर गुरी घालून तांकां घेवन गेले. तुज्या चाकरांक तांणी तोरसादिनी जिवेशी मारले. तुका हें कळीत करूंक हांव एकलोच वाटावलो. तो उलयता थंयच आसता आनीक एक निरोपी पावलो आनी ताणें सांगलें, तुजे पूत आनी तुज्यो धुवो आपल्या व्हडल्या भावाच्या घरा जेवतालीं आनी सोरो पियेतालीं तेन्ना अवचीत अरोण्यांतलो खोर वारो सुटलो आनी घराच्या चारूय कोनशांचेर मारलो. आनी अशें तें घर त्या तरणाट्यांचेर शेवटून पडलें. तीं मेलीं म्हूण तुका कळीत करूंक हांव एकलोच वाटावलो. जॉब उठलो, ताणें आपले आंगावले पिजले आनी तोकलेचे केंस तासले आनी जमनीर सरपटून ताणें देवाक बोजलो. ताणें म्हणलें, म्हज्या आवयच्या कुसव्यांतलो हांव विंगळो भायर सरला. विंगळो हांव परतून वेतलो. सर्वेस्परान दिलें, सर्वेस्परान काडून व्हेलें.
सर्वेस्पराचें नांव व्हड जावं. ह्या सगल्या विघ्नांत जॉबान पातक करूंक ना म्हूण देवाक कसलोच अपमान करूंक ना. देवाचें उतर हे देवाचे वडोपकार. आमचो जबाब. सर्वेस्परा म्हाका कान दी, म्हजी उतरां चीत दिवन आयक. पोतून म्हणुया. सर्वेस्परा म्हाका कान दी, म्हजी उतरां चीत दिवन आयक. सर्वेस्परा बऱ्या काळजाची मागणी आयक. म्हजें प्रार्थन आयकून घे. म्हजी विनवणेक कान दी. म्हज्या ओंठांचेर फोट ना, लोबादी ना. जबाब. सर्वेस्परा म्हाका कान दी, म्हजी उतरां चीत दिवन आयक. तूं म्हाका दितलोय फावो तो निवाडो. सोत तें तुज्या दोळ्या मुखार उक्तें. म्हज्या काळजाचो थाव घे. रातचो म्हजी चवकशी करूंक ये. म्हाका कोसाक लावून तपासून काड. म्हजें कितेंच वायट तुका मेळचें ना. जबाब. सर्वेस्परा म्हाका कान दी, म्हजी उतरां चीत दिवन आयक. हो पळय हांव आसा, तुका उलो मारता. तूं म्हाका जाप दिताय देवा. म्हाका कान दी, म्हजी उतरां चीत दिवन आयक. तुका शेरोना येतल्यांक तूं निवारताय. तोर तुजो बोड मोग आतां सोबी माजार दाखय. जबाब. सर्वेस्परा म्हाका कान दी, म्हजी उतरां चीत दिवन आयक. उद्गार. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय. मनशाचो पूत चाकरी करूंक आनी आपलो जीव समेस्तांची सोडवणी पासत दिवंक आयला. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. आपणा मदें कोण व्हडलो जायत ते विशीं शिसां भितर एक प्रश्न उप्रासलो. पूण तांच्या मनांत घोळटालीं तीं चिंतना पळोवन जेजून एका भुरग्याक धरून हाडलो आनी ताका आपले कुशीक उबो करून ताणें म्हणलें, जो कोण ह्या भुरग्याक म्हज्या नांवान घेता तो म्हाका घेता, आनी म्हाका घेता तो म्हाका धाडला ताका घेता. कित्याक तुमां समेस्तां भितर जो धाकटो कोण आसा तोच सगळ्या परस व्हडलो. जुआंवान उलोवन म्हणलें, गुरुजी, आमचे सांगाती तुजो पाटलाव करिना तसल्या कोण एकल्याक तुज्या नांवान देंवचार काडटा आसतना आमी देखलो आनी ताका आमी मना केलो. आनी जेजून ताका म्हणलें, ताका मना करिनाकात, कित्याक तुमचेर आड ना, तो तुमच्या बागा आसा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भाव भयणीनो, ह्या गेल्ल्या सुमानाक आनी ह्या सुमानाकूय आमी पवित्र पुस्तकांतली विजडम लिटरेचर जाणवायेची बरोवपां ह्या भागांतलीं ही वाचपां घेतलेलीं आसा.
गेल्ल्या सुमानाक आमी मुण्यांच्या पुस्तकांतलें आयकलां, ताचे उपरांत आमी उपदेशक एक्लेजियास्टस हातूंतलें वाचप आयकलां, आनी आयज आमी भितर सोदता जॉबाच्या पुस्तकांत. ही सगळीं पुस्तकां, स्तोत्रां, विजडम ऑफ सॉलोमन आनी सगळीं ही जावन आसात भाग ऑफ विजडम लिटरेचर. आनी ह्या पुस्तकाचो, जॉबाच्या पुस्तकाचो हेतू जावन आसा, फोकस जावन आसा द थियरी ऑफ रेट्रिब्युशन. थियरी ऑफ रेट्रिब्युशन म्हणल्यार कितें? जें कितें बरें कोत्ता ताचो आमकां बरो परिणाम मेळटा. जीं कोण बरें कोत्तात तांचेर बेसांव पडटा. जीं कोण कितें वायट कोत्तात तांचेर शिराप पडटा. ब्लेसिंग्स अँड कर्स. On those who do good, blessings. On those who do evil, there will be curse. हें जावन आसा थियरी ऑफ रेट्रिब्युशन इन द विजडम लिटरेचर. आनी ह्या पुस्तकान हें थियरी ऑफ रेट्रिब्युशन ह्या संवसारांतूच, म्हणल्यार जें कितें तूं बरें कोत्ताय ताचें फारीकपण ह्या संवसारांतूच तुका भोगूंक मेळटलें, आनी जें कितें तूं वायट कोत्ताय ताचोय परिणाम ह्याच संवसारांत. तर आतां हो जोब जावन आसा एक मॉडल सर्वंट ऑफ गॉड, देखीचो एकदम परफेक्ट मॉडल. कसलेंच बासकोलपण ना. देवाचेर खोर बावार्थ, देवाचेर बोरवासो, थीर मोग देवाचो तो करता. आनी असल्या ह्या देवाच्या सेवकाक हो देंवचार सेटन ताका नाडूंक सोदता. तो देवाक म्हणटा, तुजे सगल्या ह्या बऱ्या मनशा मदें तूं म्हणटाय हो सारको बऱ्यांतलो बरो जोब, ताची सगली गिरेस्तकाय जी आसा ताका मात तूं आत लाय आनी पळय मागीर तो तुका शिरापता वो ना तो. सो देवान ताका परमिशन दिली, परवानगी दिली, वच आनी ताच्या जें कितें ताचे पॉजेशन्स आसा ताकाच आत लाय, ताका आत लाय नाका. डोंट टच हीज सोल. सो जॉबाक देंवचारान ताच्या आत्म्यांक कांयच इबाडूंक ना, पूण ताचें जें कितें सगलें आसलें नासलें तें सगलें काडून व्हेलें. आमी पळयता, आयकलां बरे भाशेन, ताची फामील, ताची दोन गिरेस्तकाय, ताची सगळी जी द कॅटल आसली ती, तें सगलें येलें. आतां जॉब आमचे भाशेन तर आमी चिंतूंक गेल्यार निराशी जावन, फ्रस्ट्रेट जावन देवाक शेणपाचो, देवाक शिरापपाचो आनी अशेंच देंवचार म्हणटा. पूण जॉब देंवचाराक रॉंग प्रूव कोता. ही प्रूव सेटन रॉंग. आनी आपूण देवाक शिरापचे खातीर तो देवाक वाकाणटा. आनी कशे भाशेन वाकाणटा? सोबीत उतरां ताची. तो म्हणटा, विंगळो हांव म्हज्या आवयच्या कुसब्यान तावन आयलां आनी विंगळो हांव परत वेतलो. देवान दिलां, देवान व्हेलें. देवाचें नांव व्हड जावं. सोबीत उतरां जॉबाची. देवान दिलां, देवान व्हेलें. देवाचें नांव व्हड जावं. आमी अशे भाशेन ही उतरां आमच्या कोश्टा वेळार वापरता काय? डू वी से आउट लावड दॅट गॉड हॅज गिवन, गॉड हॅज टेकन अवे, ब्लेसेड बी द नेम ऑफ द लॉर्ड. ही उतरां आमी आपणावंक गरज. जॉबाचें हें आमी शिकूंक जाता. जेन्ना आमच्या जिवितान कोश्ट येतात, त्रास येतात, आडकोळी येतात, जेन्ना कोण आमकां सोतायता, आमची फामिलीची वांगडी आमकोणे बरी नात, आमची शेजारी आमकां सोतायतात, असल्या वेळार आमी देवाक शेण करचे सुवातेर आमी देवाक वाखाणूंक जाय. वी नीड टू प्रेज हिम दॅट ताणें आमकां आनिकूय कोश्ट गोडे आमी सोसूंक पडटले आसले, पूण आमी इतलेंच आमकां दिल्लें आसा. गोडे दुसऱ्या तुज्या शेजाऱ्याक आनीक कोश्ट आसा जे तुका दिश्टी पडना, तर देवाक वाखाणूंक आमी फावो. लेट अस गीव प्रेज टू गॉड. आयज शुभ वर्तमानान जेजू एका भुरग्याक हाडटा शिसा मुखार. कोण व्हड? हो भुरगो ह्या संवसाराचे नदरेन ल्हान, पूण देवाचे नदरेन व्हड. जॉब आपल्या जिवितान तो संवसाराचे नदरेन ल्हान आसलो. सगळे ताचे जे कोण ताचे इश्ट मित्र आसले, ह्या आख्ख्या पुस्तकान 42 चॅप्टर्स हो जावन आसा आयचो वाचप जावन आसा द प्रोलोग. खंयच्याय नॉवलाक एक प्रोलोग आसता. हो जावन आसा प्रोलोग.
आनी आख्खे पुस्तकान मागीर ताचे इश्ट ताका सोतायतात, तुवें वायट केलां म्हणून तुका भोगूंक पडटा. पूण जोब म्हणटा हांवें केन्नाच कांय वायट करूंक ना, देवाची आज्ञा पाळल्या, म्हाका कित्याक अशें? तो प्रश्न विचारता आनी शेवटी ताका जबाब मेळटा. देवाचे आदीन देव ताका जबाब दिता इन द 38th चॅप्टर आनी 40 and 42nd चॅप्टर. तो रियलायज जाता कशे भाशेन देव ताका गरजेचो आनी कशे भाशेन देव ताचो मोग करता. बापाच्या वैभवान खुशाल तो उपरांत आसता. तर हे भाशेन आयज आमकां किरीत भाशेन उलो देवा मुखार भुरगीं जावंक ह्या संवसाराचे नदरेन घोडी आमकां किकोंत कोत्तली, पूण देवाचे नदरेन आमी व्हड जावंक पावतल्या. असलीच कृपा देवाची भुरगीं जावंक, खालती जावंक, ल्हानविकायेची जावन देवाक वाखाणूंक, देवाचें नांव व्हड जावं, असलीं उतरां आपणावंक आमकां बापाची कृपा आनी बळ हे मिसाचे भेटेंत मागुया. भेटोने वेळार आमी गायन घेवया C24 पेज 38. मातेचे भांगार करून शक्ताय तुवें घालचुत्रान माती दुल आमचे जिणे भांगार कर पवित्र आत्म्या दयाल बापा भक्तीपणान किरकोळ हलक्या जिविताचे तुका वंताव आमचे वरदान तुका वंताव आमचे वरदान दयाल बापा भक्तीपणान किरकोळ हलक्या जिविताचे तुका वंताव आमचे वरदान तुका वंताव आमचे वरदान. म्हज्या भाव भयणीनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. कोणवळ्या देवा, आमी तुका वमताव तें जेजूच्या कुडी रोगताचें बलिदान तूं मानून घे. जावं तें आमकां सगळ्या देण्याची निरंतरी व्हांवती जोर. हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्वकाळी आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रोचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं दयेन ताका सोडयलोय. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दलबार तुजी थोर महिमा वाकाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबाराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संसार भला तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका सय सय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सय. उंच सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची.
तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घोट परगोटुया. सोम्या जेजू आमी होंडो खाता आनी हे कालशिंतले हे पियेता. तितले पावटी तूं वैभवान येसू, आमी तुजें मरण परगोटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवासो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर. फ्रांसीस फर्नांडीस हे आमच्या संपलोल्या भावाक 1 म्हयनो भरता ह्या संवसाराक तो अंतरल्यार ताची काकलूत कर. ताका आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची हे वेदी मुखार एकठांय जाल्ल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आयज आपलो वाडदीस समोरमता एना लेमोस आमचे PPCचे वांगडी, आचिम ब्रेगेन्झा, तांचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागता. एरूय आमची भाव भयणां जीं आपलो वाडदीस समोरमतात, काजराचो दीस मनयतात, तांचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागता. सेल्सा मेनेझीस ही आमची भयण GMCन आसा, तिका बेगीनूच पेकोवणी फावो जाल्या पुरो म्हूण आमी मागता. अशें आंकवार मारिया देवाचे माई सांगाती, तिच्या पती भाग्यवन जोजे, भाग्यवन धर्मदूतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयले प्रार्थन धीर घेवन बाराबर म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां भुगोस, आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता.
आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक खुशालकायेन शांती दियात. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत हांव शेवूंक पेता ती म्हजेर जोडटी आनी खास साडीन जावं पूण तुजे काकलुतीन म्हज्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. हो आमचो जेजू जो आमकां भुरग्यां परी ल्हान जावंक आपयता ताच्या जेवणाक आमकां आपयल्यात ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस प्रसादा वेळार आमी गायन घेवया D21 पेज 58. ओत्मीक कुमन्यावाचो आक्त. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव ओमळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कोड सोरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament of the altar. I love you above all things and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite my soul wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या बापा, आमच्या आत्म्याच्या तशेंच कुडीच्या सोर वायटांक हो क्रिस्त प्रसाद भोव गुणादीक ओकोद जावं. जशें हे रितीन जेजूचें मरण समारंभून तातूंत आमकां वांटो मेळ्ळा तशेंच स्वर्गार ताच्या वैभवांतूय आमकां वांटो मेळूं. हें आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं.
आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून यात, क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वडोवकार. शेवटाक आमी गायन घेवया F21 पेज 95. आयकोल्या उतराच्या उजवाडाक संवसारांत आमी वचूंक जाय. जिविताच्या उंड्या बसनार संवसारांत आमी वचूंक जाय. एका मोगान आनी भावार्थान सदांच कोरी क्रिस्तांव जावच्या. सासणाच्या